Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. हांवें काल कॉल दिल्लो आहा प्रधानमंत्र्याक. धड तो खरोच मानता की न खाऊंगा न खाने दूंगा हें जर ताजो फक्त स्लोगन न्ही जाल्यार ताणें गोंयांत येवचे पयलीं ह्यो ज्यो नोकऱ्यो विकल्या तांचेर एक्शन घेवची. म्हणटकर आतां भ्रश्टाचारी जनता पक्षाच्या नांवांतल्यान आतां ही बलात्कारी जनता पार्टी जाल्ली आहा गोंयांत. इतलें सगळें आसून लिडर ह्या पक्षान जॉयन जातात. लिडर म्हणल्यार कोण? निवडून आयिल्ले लोकप्रतिनिधी. निवडून आयिल्ले लिडर बीजेपीन वतात. तळागाळांतले जे लिडर फुडाराचे लिडर आहात, जे गोंयचे खातीर कितें तरी विचार करतात, बरो विचार करतात, ह्या आमच्या असल्या पक्षान जॉयन जातात. हें कित्याक? कित्याक कितलेय पयशांनी जर निवडून आयिल्ल्या आमदारांक घेतले, ते आमदारांक घेवन सरकार गोंयांत स्थापन करपाक गोंयकार पिशे. ही जनता फक्त लिडर मायग्रेट जाले म्हणून ते पक्षाक मत मारताले आनी बीजेपीचे कार्यकर्ते हे खपून घेतले. सारकें सोंपेंच अशें कोण येता ताका भितर एक्सेप्ट करतले अशें जायना, हें आमी पळयलें आहा. बीजेपी इम्प्लोड जावंक लागल्या, भितरल्यान रिवोल्ट जाता आनी इम्प्लोड जावंक लागल्या. एक दोग जाण एस टी लिडर जॉयन जाले म्हणून शो मारपी, तांकां 500 लिडर जेन्ना आमी जॉयन केले, 500 यूथ जेन्ना जॉयन केले, एक मूळ गोंयकाराचो एकवट म्हणून घडोवन हाडलो. ह्या मूळ गोंयकाराच्या एकवटाक उत्तर म्हणून दिवपाक नीज फातोर्डेकार म्हणून ताणें केलें. नीज फातोर्डेकार म्हणल्यार कितें? नीज फातोर्डेकार म्हणल्यार फातोर्डेचेच न्ही आनी मूळ गोंयकारूच न्ही, म्हळ्यार एस टीच लोक न्ही हे, पूण एक कोणूय बी हांकां एक करून एक फेस्त अशें केल्ले भशेन दाखयलें.